बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. भौमकाच्या इष्टनो तुमकां सुमेस्तां कार्मेलीत याजकाचे नावी मोगासो प्रणाम. कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज अद्वेंताचो 6थो आयतार, वर्स 3. दुसऱ्या वचपाचेर नियाळ करूंक प्रयत्न करया. हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. अध्याय 10 वळी 5 तावन 10 पर्यंत. बाबा भयणीनो, ह्या पासूनच आपूण संवसारांत येताना क्रिस्तान म्हळें, बलिदानां आनी अर्पणां तुका नाका जालीं, पूण म्हाका एक कूड तुवें तयार केली. होम बलियो आनी दोश परिहारांची बलिदानां तुका मानवली नात. तवळ हांवें म्हळें, पळय, हांव आयलां. पवित्र ग्रंथाच्या कवळेर म्हजे विशयेन बरोवन आसलेले बरी, देवा, तुजी खुशी करूंक हांव आयलां. पयलें तो अशें म्हणटा, बलिदानां आनी अर्पणां, होम बलियो वा दोश परिहाराची बलिदानां तुका नाका जालीं वा तुका ती मानवली नात. तरी ही सकड नियमशास्त्राच्या विधी प्रमाणे भेटोवची आसली. उपरांत तो म्हणटा, तुजी खुशी करूंक हांव आयलां. तशें म्हळ्यार तो पयलींची आराधन स्तुती रद्द करता आनी दुसरीच एक स्थापीत करता. हेच कुशेक लागून जेजू क्रिस्ताचे कुडीच्या एकच पोवटी केल्ल्या बलिदाना मळिफात आमी पवित्र जाल्या. देवाचें उतर हें देवाचे ओडुपकार. हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्राचो बरयणार जेजू क्रिस्तान ह्या संवसाराक येवचे विशीं उलयता. क्रिस्मसाच्या फेस्ताक 2 दीस बाकी उरले आनी हांगासर हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्राचो बरयणार जेजू क्रिस्तान ह्या संवसाराक आयिल्ले विशीं तो उलयता. उलोवन कितें म्हणटा, दाविदाच्या किर्तनाचो उल्लेख करता. दाविदाचें किर्तन 40 वळी 6 तावन 8. दाविदाच्या किर्तनांतले खंयची वळ तो उल्लेख करता. हांव आयलां तुजी खुशी करूंक. आतां दाविदान हें किर्तन केदळा बरयल्लें? ताणें बरयल्लें देवाक अर्गां दिवंक. आनी अर्गां दिता आसतना तो कितें म्हणटा, बलिदानां आनी अर्पणां तुका नाका जालीं आनी हांव आयलां तुजी खुशी करूंक. बलिदानां आनी अर्पणां तुका नाका जालीं, तुका ती मानवली नात. तुजी खुशी करूंक हांव आयलां. आतां ह्या किर्तना मुखांतर एक कडच्यान दावीद देवाक अर्गां दिता, दुसऱ्यान तो समजता की देवाक बलिदानां, काणिको, डोनेशनां गरज नात. बदलाक विधेयपण देवाक चड खुशी हाडटा. तशें म्हणटाना काणीक भेटोवची, वाती पेटोवचे, पुलां दवरची हें प्रपाड म्हूण न्हय.
कित्या आमी देवाक अर्गां दिवची भायलो संकेत. इमाचे मुखांतर सक्रामेंता मुखार आमी फुलां दवरचे मुखांतर आमची अर्गां आमी ताका त्या वस्तू रुपार भेटयता. तशेंच दान दिवचे मुखांत कांय वायट ना. पूण थोडे फावटी अशें जाता की मोगाळ भोव न्ही बडिनो, इगर्जेंत आमी बारीच भक्तीक मनीस, पूण भायर आमची कर्तुवां देवसाराच्या भुरग्यां बरी. इगर्जेच्या इस्मोलाच्या डब्यांत पयशे घालूंक आमी तयार आसा, पूण थंय भायर गरजेवंताक आदार दिवंक आमी तयार ना. थोडे फावटी आमी उपास करच्यान बारीच हुशार, पूण काळजान कांयच बदलावन ना. पळया, त्या देखून विधेयपण कितें करता, ह्या बलिदानाच्या की एक मेट मुखार वेता आनी आमकांच देवाक समर्पवंक आपण दिता. विधेयपण म्हळ्यार न्हय म्हजी खुशी बगार तुजी खुशी जावं. विधेयपण नासतना आमी कितलेय भक्तीपणाच्यो करण्यो आदारल्यार त्यो भायल्यो जातात, देखीच्यो जातात, पूण म्हजी खुशी न्हय तुजी खुशी जावं म्हणचें काळजाचें बदलावण थंयसर घडना. त्या देखून दावीद म्हणटा, तुका बलिदानाची गरज ना, बगार तुका जाय विधेयपण. आतां आमी क्रिस्मसाच्या गडद्यार आसा. क्रिस्मसाक आनी हाका विधेयपणा कसलो संबंद? क्रिस्मसाक 2 दीस आसले म्हणटाना हें कितें हेब्रेवकारांचें पत्र आमी नियाळजे. भोव न्ही भणिनो, दाविदाक क्रिस्मसा विशीं कळीत नासलें. कळीत नासतनाच तो मनशाकुळ कशें देवा लागीं राजी जाता त्या विशयी तो उलयता. आनी जेजू म्हणटा पळया, जुवांचो वांजेल अध्याय 6 वळी 30 आनी 8, हांव सर्गींत देंवन आयलां म्हजी खुशी करूंक न्हय, म्हाका धाडलेल्याची खुशी करूंक. I came down from heaven not to do my own will, but the will of the one who sent me. जे कितें दाविदान त्या दाळा गायिल्लें पळया, तें जेजून आपणाच्या जिवितान केलें. विधेयपणा मुखांतर मनशा कुळाक देवा संगी जेजून एक केलें. तर आमकां देवतावन पयस केल्ली संगत खंयची? अविधेयपण. आदावान येवेन देवाक विधेय जावच्या बदलाक ती अविधेय जाली आनी त्या देखून जेजून ह्या संवसार येजे पडलें. आनी आतां जेजू संपूर्ण रितीन विधेय जावन आमकां देवा थंय फाटीं एक करता. एका पुरबायचें लिसांव मुखार भोव न्ही बडिनो आज आमी शिकचें. क्रिस्मसा वेळार आनी थोड्याच दिसांनी नवें वर्स आयलें. ह्या वेळार आमी थोडे निचेव करचे आसात. तुमी दोळचो कुमसार जाल्यात आसतले आनी कुमसार उपरांत खंडीत जावन तुमी निचेव केला, हांव तशें करना अशें करता म्हूण. आनी नवें वर्स आयलें म्हणटना परतून आमी निचेव करता. हांव चिंता ह्या क्रिस्मसा वेळार विधेयपणाचो एक निचेव केल्यार बारें बरें. विधेयपणाचो हांव देवाच्या कुशेक विधेय जावन चलता. न्हय म्हजी खुशी जावं, बगार तुजी खुशी जावं म्हूण आमचें मागणें हर एका दिसा जावंक जाय. आनी तेन्ना आमच्या काळजाचें बदलावण जाता. कित्याक आमी न्हय आमची खुशी करूंक, बगार देवाची खुशी करूंक.
म्हणटना थंयसर काळजाची बदलावण आसाच. आनी तेन्ना आमी जिणी देवाक मानवल्ली जाता आनी मात्र न्ही देवाची बेसांवां जोडूंक आमी योग्य जाता. असलो एक स्पिरीट, असलो एक निचेव ह्या आदवेंताच्या आख्रेच्या दिसाक आमी करया आनी अशें क्रिसमस फेस्त संभ्रमूंक आमकांच आमी तयार करया. आतां आमी आयचें किर्तन मागया. श्लोक. तुमी नितिवंतानो सुमयाते उल्हास करा, ताका एक नवें गीत गया. तुमी नितिवंतानो सुमयाते उल्हास करा, ताका एक नवें गीत गया. विणे वाजोवन सर्वेस्पराक हरसिया, दासरीचे किन्नरेक ताका संगीत करा. ताच्या मनाक एक नवें गीत गया. प्रवीण रितीन विणे वाजोवन उल्हास बरीत ताळ्यान ताका नावाडा. तुमी नितिवंतानो सुमयाते उल्हास करा, ताका एक नवें गीत गया. सर्वेस्पराची मांडावळ सिस्नाक बाळटा. ताच्या काळजाचे अत्रेक संततेच्या संततेक तगतात. कोण परजा सर्वेस्परूस आपलो देव म्हूण वळखता, कोणा परजेक आपलें दायज करून ताणें विंचलां ती करीस भागी. तुमी नितिवंतानो सुमयाते उल्हास करा, ताका एक नवें गीत गया. आमचो आत्मो सर्वेस्पराची वाट पळोवनूच आसा. तोच आमचो आदार आनी आमचें ढाल. ताचे सोवे आमच्या काळजाक खरोच संतोश भोगता, कित्याक ताच्या पवित्र नांवाचेर आमी पातयेवन रावता. तुमी नितिवंतानो सुमयाते उल्हास करा, ताका एक नवें गीत गया. मैम बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. भोवमुखाच्या इश्टनो, आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन फादर जॉन सिक्वेरा कर्मिलेत, वॅरन रोड्रिगस US तावन, जुडिथ डिकोन्ना बेंगलोर तावन, सिल्वेस्टर डेसा अंजलोर मंगलोर तावन जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाचे आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. आल्बर्ट डिसोसा आनी कार्मिन मोंतेरो दालंत बेट्टू मंगलोर तावन, डेन्झिल दया लुवीस आनी ब्लॉसम मतायस पेर्नाल तावन काजर असो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां. तुमचें कुटुंब जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचें मागणें. त्या सांगता देवदीन कोसिस आनी पियाद मस्करेनस आत्तूर कारकाळ तावन, हेराल्ड अल्वारेस ऑस्ट्रेलिया तावन, जोकिम डेमिल्लो कुवेट तावन देवदीन जाल्ले हांकां सर्वेस्पर देव सस्नीक विशय फोव करनी म्हणून आमचें मागणें. तुमकां सुमेस्तांक एका प्रभायेचो आयतार मागता. बाळूक जेजूची वार्षिक परब जानेराच्या 14 आनी 15 तारखेर आमी संभ्रमता. हाका तयाराय जावन 9 जानेराच्या 5 तारखेर सुरवात जाता. ब्रेस्तरा भाशेन 9 मिसां आसात आनी हो जेचो पुरशांव जानेराच्या 4 तारखेर आसतलो. तुमकां सुमेस्तांक ह्या नोवेनाक आनी दावाजीक परबेक मोगाचें आपोवणें दिता. देव बरें करूं.